वो साइड में रुका था। अमोल उधर है ना आगे, अंडा वाला का उधर दुकान के पास रुका था। तो मेरे को हमारा फर्स्ट फ्लोर वाला फ़ोन किया कि कोई बेवड़ा है बोल के। मैं भाग के आया तो इधर आया घर में, तो मेरा माँ को मारा देता हूँ। बेवड़ा ऊपर चढ़ के मार दिया? हाँ, अंदर था बोलता। पहला नीचे आया बोला, आया था बोलता माँ मेरा, उसका आवाज़ क्या घर वाले को, नीचे घर वाले को। फिर वापस माँ मेरा ऊपर गया, तभी उसको मारा लगता हूँ। घर में घुस के मारा? इधर घर से में मारा। नीचे से उतर के हाँ, ऊपर चढ़ा? ऊपर ऊपर था बोलता, लड़का हो कौन, बेवड़ा हो। क्या? बाद में वो फोन है पूछा तो तेरे क्यों होता क्या तो बोला बोलता उसको। बोलने के बाद में अंदर ऊपर गया, अंदर लॉक करके बैठा, मार के अंदर, अंदर रूम में बैठा। मार के अंदर लॉक करके बैठा? अंदर रूम में बैठा था। माँ मेरा बाहर हॉल में पड़ेला था। चाकू लेके मारा? चाकू से मारा, चाकू गिरेला उधर, इधर इधर ये लगा, पूरा जमीन पे खून दिख रहा। जस्ट आसा बायणा आनी आमकां एक शॉकिंग इन्फॉर्मेशन हांगा मेळिल्ली आसा, जे आमकां सद्याक इन्फॉर्मेशन मेळटा की हे बायणा नायक बिल्डींग ह्या बिल्डिंगेन आतां सद्याक एक मर्डर जाल्लो आसा. आनी जी इन्फॉर्मेशन आमकां प्रायमरी मेळटा की मेरुनेसा नांवाची बायल 64 वर्सांची हांगा रावताली थर्ड फ्लोराचेर. आनी अशें करून येता की एक एल्कोहोलीक मनीस, म्हणजे एक बेवडा मनीस थंय आतां दनपारां आतां एक 10-20 मिनटां पयलीं हांगच्यान सकयल्यान वयर चडलो आनी तिच्या घरा कडेन नॉक केलें. आनी जेन्ना तिणें दार ओपन केलें, ते बायलेक खंय ताणें चाकू घेवन मारलो. ती बायल थंय धांवून धांवून सकयल आयली आनी एक शेजाऱ्याक तांच्यांनी सांगलें की अशें अशें जालें म्हणून. आनी जेन्ना ती परती वयर गेली, ताका तो दादलो जो मारपी आसा तो खंय रूम आपूण बंद करून बसलो. आनी जेन्ना ही बायल परती थंय गेली तेन्ना ताणें थंय त्या बायलेक भितरल्यान बंद केलो आनी परते गळ्याक तिचे सुरी मारून तिका थंय मारलो आनी तो भितरूच रावलो. आतां हे जे लोक आसा, स्थानीक लोक आसा, तांच्यांनी पुलिसाक आपयलो. पुलीस सायटीचेर आयल्या आनी ते मनशाक सद्याक ते धरून व्हेल्लो आसा. ते मनशाची डिटेल अजुनूय कळूंक ना, पूण सद्याक पुलीस सायटीचेर आसा. आनी आमकां जें कळून येता की एक 64 वर्साची बायल, आतां आमी ताच्या भुरग्या कडेन उलयताले, तो म्हणटा आपल्याकूय खबर ना हें केन्ना जालें आनी कशें जालें, कित्याक जालें. ही घटना जी आसा मर्डराची, एक जस्ट 10 मिनटां पयलीं जाली आनी लोकांक कांय कळुंकूच ना की एक मनीस असो वयर चडलो आनी वयल्यान जेन्ना आवाज येवपाक लागली, ती बायल खंय होळिल्यो मारपाक लागली, बचाव बचाव म्हणपाक लागली आनी सकयल धांवून आयली तेन्ना मातशें लोकांक कळ्ळें की कितें तरी जालां. आनी जेन्ना खबर काडपाक गेले की तो भुरगो जो आसा ताणें खंय लॉक केल्ले मनशान ते बायलेक धरून गळ्याक सुरो मारून तिका आतां मारून उडयल्लो आसा. पुलीस ते मनशाक, एक्यूज मनशाक सद्याक तांच्यांनी पुलीस स्टेशनाक घेवन गेल्ले आसा. पुलीस सायटीचेर आसा. फुडलो तपास चालू आसा. वास्कोच्यान कुंडय मिडिया खातीर विक्रम नायक.